बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलिती याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 8 तारीख पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्याचो शुक्रार. आयच्या इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला. प्रत्येक जावन जेरुसलेमाच्या पयल्या त्या एका कावन्सिला विशयी वा जमते विशयी. आनी आतां हांगासर वांजेलाचेर आमचो नियाळ आमी मुखारून व्हरया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 15 वळी 12 तावन 17 पर्यंत. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसा लागी म्हणालो, हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीजे. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्या. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजे, उरचें तसलें फळ दिजे म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल क्रिस्ती धर्माचें काळीज कितें वा क्रिस्ती धर्माचें तीर्ल कितें हें आमचे मुखार दवरता. हांगासर जेजू आमकां एक सजेशन दितेना, एक अभिप्राय दितेना, बदलाक एक आदेश दिते आसा वा एक उपादेश दिते आसा, अ कमांड. जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करीजे. लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू. आता क्रिस्ती मोग हे एक सवाल तुमचे मुखार हांवें दवरचें. दुसऱ्या मोगातावन कशें वेगळो आसा? वॉट मेक्स क्रिश्चन लव डिफरंट फ्रॉम ऑर्डिनरी ह्युमन लव? आता विविध रितीचो मोग आसा न्ही. मनशाचो मोग आसा, एक आवय बापायचो मोग आसा, घोव बायलाचो मोग आसा, आवय बापाय आनी भुरग्यांचो मोग आसा, मन जाती मदें मोग आसा, मन जाती आनी मनशाचो मोग आसा. सो हाच्या सकडातावन क्रिस्ती मोग कसो वेगळो आसा? कितें म्हळ्यार संवसार हांवें ऑलरेडी सांगलेले प्रमाणे भोगणांच्या मोगा विशयींत उलयता, रोमॅन्टीक मोगा विशयींत उलयता, स्वार्थी मोगा विशयींत उलयता, कन्विनियंट लव म्हाका गरज आसतना मोग करचे विशयीं उलयता. पूण जेजू उलयता सॅक्रिफिसान भरलेल्या मोगा विशयींत, प्रामाणीक मोगा विशयींत, रुपांतर जावच्या मोगा विशयींत, दैवीक मोगा विशयींत. तर संवसारी मोग आनी क्रिस्ती मोग कसलो तफावत? क्रिस्ती मोग संवसारी मोगातावन कसो वेगळो आसा हें समजूंक आमी प्रयत्न करया. आता जेजू आयच्या वांजेलांत सांगता पळया, आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. ग्रेटर लव हॅज नो वन दॅन दिस, टू ले डावन वन्स लायफ फॉर वन्स फ्रेंड्स. हे जावन आसा क्रिस्ती मोगाचें डेफिनिशन, क्रिस्ती मोगाचें व्याख्यान, डेफिनिशन ऑफ क्रिश्चन लव. तर मोग म्हळ्यार केवल उतरां न्ही, आय लव यू म्हणचे न्ही. मोग म्हळ्यार भोगणां न्ही, फिलिंग्स न्ही, आनी मोग म्हळ्यार इमोशन्स न्ही. बदलाक मोग म्हळ्यार सॅक्रिफीस,
लव इज नॉट मियरली वर्ड्स, फिलिंग्स, इमोशन्स. लव इज सॅक्रिफायस. आणि कुरीस जावंक पावता ह्या मोगाचो प्रूफ जो आपणाच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3 वळ 16 म्हणटा की बाय दिस वी नो लव दॅट ही ले डावन हीज लायफ फॉर अस. ताणें ताचो प्राण आमचे खातीर अर्पिलो आनी हातून आमकां कळटा मोग म्हळ्यार कितें म्हणून. भोव न्हू निबडीनो, संवसार आमकां कितें सांगता, जो कोण आतां तुका फायदो आसा ताचो मोग कळ. जे कोण तुजो मोग करता ताचो मोग कळ. आनी तुका केदोळ म्हणसर बरें जाता तेदोळ म्हणसर मोग कर. हें संवसाराचेर आसा. पूण जेजू म्हणटा तुका दुखता जाल्यारय, तुका कश्ट आसा जाल्यारय तूं मोग कर. तर नीज मोग म्हळ्यार कितें? नीज मोग म्हळ्यार तुका दुखता जाल्यारय बोगसूचें, तुका पुरस्कार मेळना जाल्यारय सेवा दिवची, कश्ट आसा जाल्यारय प्रामाणीक रावचें. का जरी जिवितांत कश्ट आसा, संकश्ट आसा जाल्यारय प्रामाणीक रावचें. कुटुंबाक आनी हेरां खातीर आपणाचो त्याग, स्वार्थ त्याग करूंक तयार आसचें. त्या देखून पळया, आवयो बापोय भुरग्यां खातीर त्याग करतात, सॅक्रिफीस करतात. बापोय कुटुंबा खातीर दीसभर घोळटात आनी सांग भोगतो आपणाकच हेरांक दितात. कित्याक? ह्या मोगांत, असल्या मोगांत आमी क्रिस्ताचो मोग पळोवंक शकता. त्या देखून जेजू आज विचारता, तुजो मोग कसलो? तुकाच हेरांक दिवचें तसलो गे, वा तुजो मोग स्वार्थी, सेल्फ सेंटर्ड? जर मोगांत सॅक्रिफीस ना तो मोग झिरो जाता, झिरो जाता. दुसऱ्यान मोगाळ भोवन निबडीनो, जेजू म्हणटा पळया, हांव तुमकां साकर म्हणना, बगार हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. वय, हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आय नो लॉंगर कॉल यू सर्वंट्स, आय हॅव कॉल्ड यू फ्रेंड्स. भोव निबडीनो, आमकां सोमी जेजू गुलाम जावन आपयना, बदलाक इश्ट जावन आपयता. पळया, जायते फावटी देव म्हणटना आमचें चिंतप आसता आमी गुलाम तो धनी म्हूण. पूण जेजू म्हणना की तुमी म्हजे गुलाम, हांव तुमचो धनी म्हूण. जेजू म्हणटा तुमी म्हजे इश्ट. गुलामाक आनी धनियाक दीस आनी रात फरक आसा. पळय मुगाळ भोवन निबडीनो, देव आमचे थंय कसल्या रितीची सळावळ दवरूंक आशेता, कसल्या रितीची इश्टगात दवरूंक आशेता. तर क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार केवल रिती रिवाजी न्ही, रिच्युअल्स न्ही, ऑब्लिगेशन्स न्ही, भायलीं आचरणां न्ही, बदलाक क्रिस्ती धर्म एक रिलेशनशीप, एक संबंध. आनी पवित्र सभा, कॅथोलीक पवित्र सभा आपणाच्या दोतोनेंत मोगा विशय, मागण्या विशयी उलयत आसतना सांगता की प्रेयर इज अ लिव्हिंग रिलेशनशीप विथ गॉड. मागणे म्हळ्यार वाती पेटोवच्यो, फुलां घालची, इमाजीक नमस्कार करचे न्ही, बदलाक मागणे म्हळ्यार देवा लागीं एक संबंध बांदून हाडचें. प्रेयर इज अ लिव्हिंग, जिवो संबंध देवा लागीं आसा करचो. त्या देखून मोगाळ भोवन निबडीनो, आज जायते जण देवाक भियेतात पूण देवा लागीं संबंध दवरिना, संबंध दवरिना. त्या देखून बाळक जेजूचें देवासांव जे आमी हर एका ब्रेस्तार चेक करता, ते कितें करता, आमकां दाखयता की देव आमकां लागीं आसा, देवाक आमकां भेटोवंक साध्य आसा आनी देव आमचे इश्टगात आशेता. तुमी म्हजे इश्ट कित्याक, जे कितें हांवें सांगलां तें तुमी करतात. यू आर माय फ्रेंड्स इफ यू डू वॉट आय कमांड यू. हांवें सांगलें तुमी पाळशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातले आहात. त्या देखून
क्रिस्तांव धर्मांत देवाची इश्टगात म्हळ्यार हाय बाय फ्रेंडशीप न्ही. फ्रेंडशीप विथ क्रायस्ट इज नॉट कॅज्युअल फेमिलियारिटी. आमकां जायत्या जाणांची वळख आसा. वळख आनी इश्टगात एकच न्ही. देव आमकां वळखीन जिवंक अशें ना, बदलाक देव आमकां इश्टगतीन जिवंक अशें येता. सो देवा लागीं अशी इश्टगत म्हळ्यार थंयसर विधेयपण आसा, थंयसर विश्वास आसा, थंयसर शिस्तपण आसा, ओबिडियन्स आसा, ट्रस्ट आसा, डिसायपलशीप आसा. त्या देखून आमी सांगूंक जायना की हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुजी शिकोवण पाळी नासतना रावतां. ना. जेजू संगी नीज इश्टगात आमकां जाय जाल्यार आमी ताणें सांगलेले प्रमाणे जियोंक जाय. अकरेचें आनी निमाणें मोगाळ भोवन बडीनो जेजू म्हणटा, तुमी म्हाका विंसूंक ना, हांवें तुमकां विंसलां. यू डीड नॉट चूज मी बट आय चोज यू. भोय मोगाळ भोवन बडीनो आमचो भावार्थ एक एक्सिडेंट न्ही. आमकां ताणें जायगी नाका गी म्हण आपयल्लें न्ही. बदलाक जेजून आमकां विंसलां ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी आमी आमच्या जिवितांत ताका मानता तसलीं फळां दिवचे खातीर. न्ही टेम्पररी फ्रूट. आतां पळयलें जाल्यार आमच्या भोंवतणी जायतीं फळां आसात न्ही गी. आंबे, काजू, पणसू, बेणसां आनी पुरो म्हणून जायतीं आसात. पूण हीं कितें करतात, थोड्या तेंपाक मात्र 1 म्हयनो गी, 2 म्हयने गी, 3 म्हयने गी, उपरांत ना. देव आमकां आमच्या जिवितांत असलीं फळां दिवंक आपयना, बदलाक ताका जाय सासनीक फळां. कसलीं तीं? गलातकारांक बरयलेल्या पत्रांत सांत पावलो आमकां उडासाटा काडटा की मोग, संतोश, शांती, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, पवित्रत्वेची देणी. संवसार यशस्वी वा सक्सेस कशें मेजता? कोणाक एक यशस्वी मनीस म्हूण संवसार आपयता. कोणा लागीं पयशे आसा, कोणा लागीं जायते फॉलोवर्स आसात, कोण मस्त फेमस आसा, कोणें जायतें जोडलां, डिग्र्यो आसात, तें केलां, हें केलां. पूण जेजू तशें न्ही. देव विचारता, तुज्या जिवितांत फळां खंय आसात? वेर इज द फ्रूट ऑफ युअर लायफ? आनी एकल्याक तुवें जेजूक लागीं हाडलां गी, तुवें मोडलेलीं काळजां आनीकी मोडूंक कारण जालां गी, वा तीं गोडसूंक कारण जालां, तुवें बोगसिलां गी, तूं चड पवित्र जालाय गी. भोवन बडीनो, कितें म्हळ्यार जर आमच्या जिवितांत फळां नात, आमी क्रिस्तांव न्ही. आमकां फळां दिवंक जावंक आपयलां, फ्रुटफूल जावंक आपयलां, सोडून फ्रुटलेस न्ही. पापा फ्रांसीस म्हणटालो की क्रिश्चियन्स हू लूक गुड एक्सटर्नली बट प्रोड्यूस नो फ्रूट इंटर्नली. भायल्यान आमी सोबीत दिसतांव आनी भितरल्यान आमी फळां दिनाव जाल्यार आमी नीज क्रिस्तांव न्ही म्हणून आमचो आदलो पापा सांगतालो. तर मुगाळ भोवन बडीनो, जेजू आज आमकां आपयता की मोग केवल भोगणाचो जायना जावं. वय, क्रिस्तांव धर्म भायल्यान केवल विधी विधानां आचरणां पाळन हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हूण सांगनाका. बदलाक भावार्थाक लक्ती जाल्लीं फळां तुज्या जिवितांत पळोवंक मेळत. ही कृपा मागोवन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. पर्जा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलों. पर्जा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो. मुजें काळीज तयार आसा सर्वेस्परा, मुजें काळीज तयार आसा. गितां गावन तुका वाखणूंक तयार जालां. उठ म्हज्या आत्म्या जागो जा, वियोल विण्यानो जागी जाया, वय फांत्याक हांव उठयतां. पर्जा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो. पर्जा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलों. राष्ट्रां मोदें तुका हरसितलो. कित्याक मळबातींतलो उंच तुजो मोग, कुपा फाटल्यान पावता तुजें विश्वासीपण. देवा, उठ आनी अंतरळा वयर उबो जा, सगळे प्रितुमेर फांको तुजी महिमा. पर्जा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.
भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर एन थेरेज कर्मिलीत, एलन मस्क्रेनस ओमान तावन, डिओना फेर्नांडीस तोट्टाम उडपी तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता एडमंड आनी तेरेजा डिसिल्वा मीरा रोड मुंबय तावन, सुनील आनी लविना डेसा पांगळा मस्कत तावन काजराचो सिल्वर जुबलेव आचरण करतात. आल्बन डिसूजा आनी प्रशिता डेसा, तशेंच आयरीन आनी रोमन अल्वारीस बोरिविली मुंबय तावन काजरी जिविताचो 60th वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. सुनील आनी लविना डेसा पांगळा आतां मस्कत तावन काजरी जिविताचो सिल्वर जुबलेव आचरण करतात. शबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता आमचो पाप साहेब पापा लिओ 14वो आज ताच्या इलेक्शनाचो दीस, तो पापा जावन 1 वर्स जाता. ताचे पासून ते आमी मागया आनी देवदीन एंटनी मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर हाका सासणीक विशय आमी मागया. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता आनी तुमचेर देवाचे आशिर्वाद आशेता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, खरमिरीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229.